आपणों साहिबा पडला दोमी आवश्यकला मोजे आलू कोले सुरो मोजे बोले काकू मोजी को काकू मोजी को सायबा जुवांवाचें शुभ वर्तमान. जेजू उलयतालो तें आयकून कांय जाणांनी म्हणलें, खरेंच हो एक प्रवादी. दुसऱ्यांनी म्हणलें, होच तो अभिषेक. पूण हेरांनी म्हणलें, अभिषेक गालिल्यांतलो येवंक शकता. अभिषेक दाविदाच्या सोस्तींतलो आनी दाविदाच्या बेथलेहेम नगरांतलो येतलो म्हूण पवित्र पुस्तकार ना. अशी ताचे विशीं लोकां मदें फूट पडली. कांय जाण ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेच ताचेर हात घालूंक ना. तेन्ना चौकीदार पोरोम यादनिकां आनी फारिसेवां चडशीं पोत्तून गेले. हांणी ताका म्हणलें, तुमी ताका कित्याक धरून हाडूंक ना? चौकीदारांनी म्हणलें, हो मनीस उलयता तो भाशेन कदींच कोण उलोवंक ना. ताचे मदें निकोदेम आसलो, जेजूशी आदीं आयलोलो तो. ताणें ताका म्हणलें, एक मनशाचे पोटले आयकल्या बगर आनी तो कितें करता ताची वळख घेतल्या शिवाय आमचें शास्त्र ताची मनसुबी करीत जायत. ताणें म्हणलें, तुंय बी गालिलेकार, चवकशी करून पळय. तुका कोण येतोलें की एकलो प्रवादी गालिल्यांतलो उपजो ना, ते आपआपल्या घरा परतले. देवाचें उतर हें.